Luke chapter 1 verse 37. कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. Malachi chapter 3 verse 20. पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली. Isaiah chapter 66 verse 13. जशे एक आवय आपल्या भुरग्यांक बुजयता तशे हांव तुमकां बुजयतलो. जेरुसलेमान तुमकां बुजवण मेळटली. Psalm chapter 121 verse 2. परत हांव येता म्हजो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. John chapter 6 verse 51. हांव सुतो सर्गीत हांव देंवन आयलोलो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो ससना जियेतलो. संवसारा जिवीत मेळच्याक हांव दिता तो उंडो मुजेन समास. Psalm chapter 97 verse 9. कित्याक तूं सरस्परा सगळो संवसारार भोव व्हरतो, सगळ्या देवां प्रास श्रेष्ठ. Psalm chapter 9 verse 18. कित्याक गरजेवंताक तो ससनाक विसारना, दुबळ्या धाकटसो बरवसो सदांकाल व्यर्थ जावचो ना. Psalm chapter 142 verse 5. सरस्परा तुका हांव उलो मारता, तुका सांगता तूं म्हजो आसरो, जियेतल्याच्या देशांत तूंच मुजें दायज. Psalm chapter 4 verse 1. देवा म्हाका न्हीद करून दितेल्या हांव उलो मारतना म्हाका जाप दी. हांव आकांतांत आसतना तुवें म्हाका सोडयलोय. म्हजी काकुळट कर, म्हजे मागणे तूं आयकून घे. Psalm chapter 109 verse 26. पाव म्हाका सरस्परा म्हज्या देवा, तुज्या विश्वासी मोगान म्हाका निवार. एवकरिस्ताची असर्या नियाळच्या वेळार उसारची जेजूची 10 उतरां. John chapter 6 verse 35. जेसून तांकां सांगले, हांव सुतो जिविताचो उंडो. म्हजे सर्ती येता तो केदींच भुकेवचो ना, म्हाका सत म्हणटा तो केदींच ताणें वचो ना. John chapter 11 verse 40. जेसू तिका म्हणालो, तूं सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली म्हूण हांवें तुका सांगलां न्हय. John chapter 8 verse 12. जेसू परत्यान तांचे लेगीत उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. John chapter 7 verse 37. परबेच्या निमाण्या आनी चड दाबाच्या दिसा जेजू उबे रावन व्हडल्या ताळ्यान म्हणालो, कोणीय ताणेला जाल्यार तो म्हजे सरशी येव आनी पियेव. John chapter 14 verse 6. जेसून ताका जाप दिली, हांवच वाट सत आनी जिवीत. म्हजे मारिफात गेल्ल्या शिवाय कोणायच्यानी बापा सरशी वचोंक जायना. John chapter 10 verse 11. हांव बरो गवळी बकऱ्या पासत आपलो जीव दिता. Matthew chapter 14 verse 27. पूण तेच घडये जेजू तांचे लेगीत उलोवन म्हणालो, धैर्य घेया, हांव सुतो, भिये नाकात. John chapter 12 verse 46. हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला, देखून म्हाका सत मानतलो काळोखांत उरचो ना. John chapter 14 verse 27. समाधान तुमचे ते हांव दवरून वेता, म्हजें समाधान तुमकां दिता. संवसार असलें समाधान दिवंक शकना. तुमी कंतकटची सोडा, तुमी भियोवचे नाका. John chapter 14 verse 1. तुमी कळवळचे न्हय, देवाचेर विश्वास दवरा आनी मुजेरय विश्वास दवरा.